जगार कोरोना व्हायरसाक लागून खेळ बंद पडूंक नाशिल्लो जाल्यार गोंयचो आदलो रणजी ट्रॉफी क्रिकेट स्टार शादाब जकाती आपली कोचिंग कारकिर्द मुखार व्हरपा खातीर BCCI लेवल 2 कोर्स करपा आशिल्लो. तशेंच कॅनडांत जावपी T20 सर्तींतल्या एका पंगडाचे असिस्टंट कोच म्हूण चॅलेंजीक तोंड दिवपाची तयारी करपाचो आशिल्लो. इंग्लंडातल्या एका क्लबाची आपल्या कोचिंग आनी खेळपाची जॉयंट ऑफरूय आशिल्ली अशें ह्या चेन्नय सुपर किंग्साचो आदलो IPL चॅम्पियन म्हणटा. पूण लॉकडावनान हें सगळें खुशीकूच उरलें. कांय हरकत ना म्हणीत शादाबान आपले फॅमिली बरोबर अशे सुखद क्षण अनुभवले. कोरोना व्हायरसाच्या संकटात दोतोर तशेंच पोलिसांनी पेजात काम केलें म्हणून तांची तोखणाय शादाबान केली. Let's appreciate and thank the efforts of all the doctors, the medical staff, the security, the police people, the cleanliness department volunteers for doing a fantastic job to keep us safe. So please guys, I request everyone to stay home to stop the spread of this virus. तशेंच आपल्या परीन गरजुवंतांक ताणें जेवणा खाणाची मदतूय केल्या. प्रुडंटा खातीर निरज प्रभू.